कार्यक्रमांका जागी रावले या खातीर सगळे मान्यवरांचे आमदार मंत्री इन्फ्लुएन्सर शिक्षणीक क्षेत्रांतले लोक ह्या सगळ्यांचे हांव उपकार आठयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां सगळे आमी सगळे नागरिक माता भगिनी कार्यकर्ते मातशे उबे रावात. राष्ट्रगीत जातले आसा ते उबे रावात. 3 किलोमीटर आणि ह्या 3 किलोमीटरच्या एरियान भितर जो कोण पळय डेव्हलपमेंट जालो म्हणटा न्ही ताणें पयलें उत्तर दिवपाक जाय. उलोवपाक सोंपें फाफेराव म्हणटा ताजे पार्ट 2 हांगाच आसा. उत्तर दियात. आयज पासून बस स्टँड कित्याक जायना? येते होंडा, येते सांखळे, येते केप्यां, येते पाट्यां सगळे कडेन बस स्टँड जाता. पण फातोर्डा सारको, मडगांव सारको दक्षिण गोंयचो भाले किल्ल्याक आयज सुद्दां बस स्टँड जायना. कारण कितें? दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना हांव आमदार आशिल्लो. बरोबर सांगलें तांच्यांनी. भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आशिल्लो, विरोधांतलो आमदार आशिल्लो. पण तरी पण फातोर्डान जितले प्रोजेक्ट आयले त्या प्रोजेक्ट म्हळ्यार रवींद्र भवन, तो प्रोजेक्ट आयलो हॉस्पिटल, तो प्रोजेक्ट आयलो कलेक्टरेट बिल्डिंग, तो प्रोजेक्ट आयलो एससीपीडीचें एक्सटेंशन, तो प्रोजेक्ट आयलो होलसेल फिश मार्केट, थंय प्रोजेक्ट आयलो आयटीआयची सेकंड बिल्डिंग. म्हणजे जाहीर हांव एवरी टायम दिता, एवरी टायम आतांय दिता. एक तरी सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखयात आणि हांव राजकारणांतल्यान भायर वता. एक तरी दाखयात सिग्नेचर प्रोजेक्ट. रस्ते वायंडींग केले ताकाय गाळयो हांवेंच घाल्यो. आर्लेम न्यू रवींद्र भवनाचो रस्तो जेन्ना वायंडींग केल्लो त्या वेळाचेर म्हज्या घराचेर फातर मारपाक आयिल्ले. त्या वेळाचेर दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्लो. त्या रवींद्र भवनान बशिल्ले तेन्ना तेच ताका तो रस्तो कमी कर म्हणून सांगपाक आयिल्ले. त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें कांयच करनाका, तो रस्तो जावनी म्हणून. आयज तो रस्तो जाल्लो आसा. पण थोड्यांचें कितें आसना, थोड्यांचें सुदैव आसता आनी थोड्यांचें दुर्दैव आसता. म्हजें दुर्दैव कितें जालें, 2012 पर्यंत पळय हांव आमदार आशिल्लो तो पर्यंत हे व्हॉट्सएप नांवाचें आनी फेसबूक नांवाचें मडत नाशिल्लें, कांयच नाशिल्लें. हागलो मुतलो व्हॉट्सएपाचेर, सगळ्यो गजाली ताचेर. आतां हांव बाथरुमाक वता घे व्हॉट्सएप, आतां हांव कितें भायर आयलो जालें घे व्हॉट्सएप. आनी लोकांक एक भुलभुलया करपाचें कारस्थान ह्या फातोर्डा 3 किलोमिटरचो फातोर्डा, 3 किलोमिटर असो तसो म्हणून 4 किलोमिटर दाखयात म्हाका प्रोजेक्ट. कोण व्हडले बातां मारता ते दाखयात. आनी प्रत्येक वेळार जर खंय जर कोण पावला जाल्यार नरेंद्र मोदी पावला. फातोर्डाक जर परत पावला जाल्यार नरेंद्र मोदीजीच पावल्या. ते मागीर हांगासर आशिल्लो ते एक सभा आसता ती जावं, त्या सभेच्या निमतान हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत रस्ते करता. केटीसी बस स्टँडाक लागून सगळे फातोर्डा चकचकीत. क्रेडीट कोण घेता? भलतोच. ताका मराठीत वेगळेच कितें म्हणटात. आतां हांव तें म्हणना. मड्याच्या ताळूवरचें लोणी म्हणटात, शेव थंय म्हणटा, जातमार म्हणटा. पण एक गजाल मुद्दमून सांगता, फातोर्ड्याचो विकास आसा तो खूब जावपाचो आसा. फातोर्डा ही वर्टिकल कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव अजुनूय डिबेटीक तयार आसा. पळपुटेपणा करपाचो म्हज्या रक्तान ना. आनी कितें आसा तें रोख ठोक, कितें आसा तें रोख ठोक बसात. हांव रेडी आसा. ह्या जाहीर पत्रकारांच्या हातून भितर सांगता, तूं जाय तें तुजें घेवन यो आनी हांव सगळें म्हजें घेवन येता. ना जाल्यार हांव राजकारणांत अख्ख्या लोकांक फटयल्ले आयज मुद्दम विचारता. फुडें कोणीय जावं आमदार. फातोर्डा काय म्हज्या बापायचें न्ही, 114 म्हजें नांव दवरुना. पण जो कोण फुडें पळय लडपाक सोदता त्या मनशाक आयज हांव इशारो दिता, तोंड उगडयात. मी नाही हो त्यातली एक कडी घातली हातली म्हणून ताका थंय हें मारताले आनी हांगा येवन तिकेटी सोदताले अशें शक्य ना, केन्ना जावपाक दिवपाक ना. आनी हें फक्त फातोर्डा पुरतें न्हय, हें फक्त फातोर्डा पुरतें न्हय. अध्यक्ष नात्यान सांगता, पूर्ण गोंयान भितर जो भारतीय जनता पार्टीच्या शिस्तीच्या भायर वागतलो ताका दार दाखोवपाचें कापस्ताद ह्या सगळ्या सरकारा भितर आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत सदानंद आनी आमच्या सगळ्यांच्या शासना भितर करतले म्हणल्यार अनेक वेळा हांव सांगत आसता, हो पक्ष, ह्या पक्षाची कितें मर्यादा आसा, ह्या पक्षाची एक शिस्त आसा. ह्या जे जाणटे अटल बिहारी वाजपेयी, ह्या अडवाणीजी, नरेंद्र मोदीजी, हे सगळे जे राज्य 18 वरां काम करतात रात दिसाचे आनी हो पक्ष एका वेळा भरतात, ते अशे 4-5 कोण तरी येतात आनी कितें उलयतात आनी पक्षाची इज्जत आसती घालतात. हें जावचें ना. हें कित्याक लागून जाता पळया. कोण
कोण तरी मागीर कमेंट मारतना बरयतले तुमी हाका हाडलो मरे, तुमी ताका हाडलो मरे, तुमी ताका म्हणून हाडचें कित्याक पडटा? ताचें कारण आसा. हाडचें पडटा इतल्याच कारणां खातीर आमचे भितर सगळे उलयतात कितें उलयतात, हांव मरे नरेंद्र मोदी, हांव मरे कमळ, म्हाका चिरून सुद्दां पळय हांव कमळ, म्हाज्या सगळे रक्ताचे थेंब पडटना कमळ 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 पडटले म्हणून. हांव ल्हान आसतना शिकलो म्हणटा कितें आई कमळ बघ, शरद कमळ बघ, कृतीन कमळ बघ, तितलेंच म्हणटा तो, तितलेंच म्हणटा. पण ज्या वेळाचेर जेन्ना कॅन्डिडेट जेन्ना दवरिल्लो आसता म्हाका हो नाका आनी कुणीय चलता, म्हाका हो नाका, म्हाका तो नाका म्हणटा आनी मागीर भलत्याच कडेन खाणार वचून हात घालता. मागीर तुमचो जेन्ना मूळ जो आसता, निश्ठावंत जो आसता, लॉयल जर आसता, त्या कॅन्डिडेटाक ओडोवपाचें कामां तुमी करतात कित्याक लागून? काही 4-5 रिजन लागून. पण त्या वेळाचेर अनेक आरोप आशिल्ले, नागलाचार आशिल्ले, सगळे तुमकां परवडटात आनी तांकां मागीर खंय तरी मागीर घेवन सत्ता कित्याक करची पडटा? कारण स्थिर सरकार जेन्ना आसता तेन्ना आमी हांगसरल्या नरेंद्र मोदीक साथ दितात. ते आमची देश जो आसा तो 5 ट्रिलियन जावचो आनी नंबर 1 जावचो. फातोर्डा मतदारसंघाची समिती ही खऱ्या अर्थान कार्यरत जाल्ली आसा आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आमी हांगा येवच्या पयलीं माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते मोदी सरकाराक 11 वर्सां पूर्ण जाली आणि त्या निमित्तान एक हे जे हांगा आयोजीत केल्लें आसा रवींद्र भवना भितर तेजें उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्र्यान केलें आनी 11 वर्सां मोदीजीच्या सरकारान कितें केल्लें आसा तें सगळें थंय दवरिल्लें आसा, दाखयल्लें आसा. आमी आज सगळे हांगा आसात ते आज आमी मोदीजीचे जे 3 टर्म जाले ताच्या भितर 2014 ते पयले प्रधानमंत्री जाले आनी पयले प्रधानमंत्री जे खासदारूय जाले आनी पंतप्रधानूय जाले. त्याच्या नंतर 2019 जाले आणि त्याच्यानंतर 2024 आणि आज खऱ्या अर्थान ताका 11 वर्सां पूर्ण जातात. त्याच्या पयलीं मुख्यमंत्री आणि त्यामुळे एकूण नरेंद्र मोदीच्या 11 वर्षाच्या कालावधी भितर एकूण वेगवेगळे पडचे आसा हे आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. म्हणजे 11 वर्षाचे सरकार दिता आसतना स्वताचेर कसलोच आरोप न दवरता, म्हणजे कसलोच आमी पळयतात की बऱ्याचदा करप्शनाचे आरोप आसतले पण एक कसले आरोप स्वताचो एक दाग न लाग दिता 24/7 आणि 365 डेज असे अविरत पूर्णपणे केवळ देश आणि देश या देशात वयर काडपाक जाय, या देशातले लोकांचे बरे स्थानार ते पावपाक जाय आणि माझ्या देशात एक सबंध जगा भितर नंबर 1 जावपाक जाय हे विजन तांच्यांनी दोळ्यासमोर दवरले. आणि एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 11 वर्सांचो कालावधी आमी पळयता आसतना जर पळयलो जाल्यार एक वेगळेपण जे आसा हे आमकां सगळ्यांकूच दिसून येता. आणि या 11 वर्सांच्या कालावधी भितर एखादो बऱ्या तरेचें फावंडेशन तांच्यांनी ह्या देशा भितर घातिल्लें आसा. म्हणजे आज जर आमी पळयलें आसत 2014 पयलीं जाल्यार प्रत्येकाच्या भितर नेगेटिव्हिटी आशिल्ली. म्हणजे आमी म्हणटाले कशें जातलें, एखाद्याचेर समजा कितें एखादो करप्शन लोक म्हणटाले जातात ताका कांय फरक ना कारण चालू उरलेलें आसा. पण 2000 मायंडसेट जो आसा तो ह्या देशाच्या लोकांच्या तकले भितर वचपाक लागलो आणि तांच्यांनी ठरयलें की गुड गव्हर्नन्स हांवें एखादें सरकार चलोवप म्हणजे लोकांची सेवा करप अशा पद्दतीचें तकलेन दवरलें आणि तांच्यांनी ह्या देशा भितर फुडें व्हरपाचें काम केल्लें आसा. आणि त्यामुळे हे सगळें पळयता आसतना आमी पळयतात की 2014चो काळ आणि आजच्या काळा भितर जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आज देशाची एक उदरगत जावपाक लागिल्ली आसा. एक वेळ आमी पळयताले की 2014 नंतर ह्या देशाची इकॉनॉमी जी आशिल्ली ही फ्रेजाइल इकॉनॉमी आशिल्ली. म्हणजे आमी जगातले 10व्या नंबराची इकॉनॉमी आशिल्ली, फ्रेजाइल इकॉनॉमी. आणि आज जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार आमी आज जगातली 4थ्या नंबरची इकॉनॉमी जाल्ली आसा. हो फरक आसा. म्हणजे ज्या ब्रिटिशांनी आमचें राज्य केलें ह्या ब्रिटिशा पेक्षा आज आमची इकॉनॉमी फुडें पाविल्ली आसा. आणि एकूण आज आमी पळयतात की आमच्या फुडें 3 राष्ट्र आसात, जर्मनी आसा, चायना आसा आणि अमेरिका आसा. आणि जर्मनी जी आसा तेका एक 2 वर्सां भितर भारत देश जर्मनी पेक्षा फुडें पावतलो. मोदीच्या 11 वर्सांचे शासन आणि भारतीय जनता पार्टीचो प्रोफेशनलाचो मेळावो, पक्षाचो मेळावो फातोर्डे मतदारसंघाचो दामू नायक अध्यक्ष जातकीर पयले खेपे जाता आणि सगळो भर तुमी भरून पळयलो. पण तुमच्या सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. पयलीं खूब जाणांचे डोळे ह्या मेळाव्याचेर आशिल्ले कारण दामू नायक अध्यक्ष जातकीर हो मेळावो जाता. हो करतलो काय ना, हो कमी उरतलो काय ना, फातोर्डेच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव अभिनंदन करता. हो भरून भायर मेळावो पळयलो. मागीर आमचे बरोबर आसात गोंय राज्याचे जातकीर फातोर्डे मतदारसंघात कार्यकर्त्यांनी घडोवन हाडलो म्हणून हांव तुमचे पयलीं अभिनंदन करता. भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी
जेन्ना प्रधानमंत्री जाले ताणें एक स्वप्न घेवन काम केलें. तें स्वप्न म्हणजे कितें आमचो देश हो जगांतले सुपर पावर जावपाक जाय. ह्यात आमचो ध्येय. पयलीं साधू संतांनी बरोवन दवरिल्लें की भारतांतल्यान सुवर्णाचो धूप वता. लेखकांनी आनी कवींनी कविता केल्ल्यो ज्या डाल डाल पे सोने की चिड़िया करती है बसेरा वो भारत देश है मेरा. ह्यो कविता आमी सगळ्यांनी शाळेत म्हटल्या शिकल्या. आज परिस्थिती जेन्ना नरेंद्र मोदींनी घेतली प्रधानमंत्री पदाची थोडा तेन्ना ही परिस्थिती नाशिल्ली. ती पळय शेवणी भांगराची आशिल्ली. ते भांगर ब्रिटिशांनी व्हेले आनी कोणे व्हेले. सुवर्णाचो धूर येतालो तो धूर बंद जालो. ताजें एक स्वप्न आसा की परत भारत व सुवर्ण धुपाचे राष्ट्र जावचे. ह्या राष्ट्रांतल्यान भांगराचो धूप आणि परत एकदा शेवणी भांगराची झाडार बसून पळोवची लोकांनी. अशें स्वप्न घेवन तो काम करता. आतां स्वप्न घेवन तेन्ना काम करता. भारत जर सर्वश्रेष्ठ देश जातलो जाल्यार भारतांतलो प्रत्येक नागरीक सर्वश्रेष्ठ जावपाक. प्रत्येक राज्य सर्वश्रेष्ठ जावपाक. नागरिक सर्वश्रेष्ठ जाताना कसो जावपाक शकता. रस्ते बांदप हे एक काम. इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप हे वेगळें. पूल बांदले रस्ते बांदले म्हणून नागरिक सर्वश्रेष्ठ जाता अशें ना. नागरिक सर्वश्रेष्ठ जातलो जाल्यार ओन्ली शिक्षण एज्युकेशन अँड एज्युकेशन कॅन मेक इम्पॉसिबल पॉसिबल. हे आमी सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक. आणि म्हणून ताणें पयलीं खस दिलो तो शिक्षणाचेर. शिक्षणाच्या क्षेत्रांत IITs, IIMs, युनिव्हर्सिटीज म्हणजे वाचलं जाल्यार पळय जाल्यार दिसता कितल्यो. आज युनिव्हर्सिटी कितल्यो जाल्यो. IIM 21 जाली, एम्स 23 जाली, न्यू IIT 23 जाल्यो. अशा तरेतरेच्यो युनिव्हर्सिटी जाल्यो. 780 490 नव्यो युनिव्हर्सिटी जाल्यो. 2045 मेडिकल कॉलेजीस जाली. अशे तरेतरेचे ह्यो वस्तू हेल्थ आणि एज्युकेशन these two sectors touch the heart of a common man. सामान्य मनशाच्या काळजात जर कितें टच जाता ते शिक्षण आणि हेल्थ. शिक्षण मातशी घोषणा बऱ्यो जावनी. भारत माता की, भारत माता की, भारतीय जनता पक्षाचा. या हारा भितर आमचे मान्यवर मुखेलमंत्री आमच्या आणि फुडल्या सायडीन आमचे नेतेगण येतले तितले भितर येतले. सगळ्या कडल्यान बरो टाळ्यो जावनी. बोलो भारत माता की, भारतीय जनता पक्षाचा. दामू नाईकची वाव मागे बढो. आवाज येवनी. दामू नाईकची वाव मागे बढो. दामू नाईकची वाव मागे बढो. हमारा नेता कैसा हो. हमारा नेता कैसा हो. हमारा CM कैसा हो. एक सुद्धा तुमका कसलोच म्हणजे डाग दिसतना मोदीजीच्या सरकाराचेर. एक सुद्धा डाग दिसतना. अरे काँग्रेसीच्या 10 वर्साच्या सरकाराचेर कितले घोटाळे नासले. अरे डेली एक घोटाळो आशिल्लो. कसले कसले घोटाळे जावना. म्हणजे तो 2G स्कॅम, 3G स्कॅम, तो चारा घोटाळा पासून तो इवन दो म्हणजे घरांचो घोटाळा, वेगवेगळे घोटाळे काँग्रेस सरकारान आशिल्ले. पण एक ट्रान्सपरंट गव्हर्नन्स दिवपाचें काम माननीय मोदीजीन केलां. क्लीन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्किल इंडिया, मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया अश्यो वेगवेगळ्यो योजना 2014तल्यान ज्यो सुरवात केल्ल्यो त्यो पुराय ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकां खातीर ह्यो योजना दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारात. आणि हे सगळें सांगता आसतना तुमी जर पळयशात जाल्यार देशांत म्हणजे डबल इंजिनच्या सरकारात ह्या राज्याक कितें दिलें हे जर कोणी प्रश्न विचारत जाल्यार हांव मुद्दामून चड मोठ्या प्रमाणात सांगना. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कंपेर करात. देश स्वतंत्र, गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जाली. फाटल्या 50 वर्सांचो कार्यकाळ काडून पळयात आणि ह्या 11 वर्सांचो कार्यकाळ काडून पळयात गोंयांतलो. म्हज्या फाटल्यान बरेच जाण भुरगे आसात, बट जे जाणटे आसात ज्यांचें वय 50च्या वयर आसा तांकां कंपॅरिजन कळटलें. सिंपल उदाहरण जुवारीचो पूल. अरे जुवारीच्या पुला वयल्यान तुमी जेन्ना पणजे वयताले त्यो बसी अर्देवर लायनीक रावताल्यो, म्हणजे तेवटेंच्यो बसी पयलीं येवन वचो न्ही म्हणून. मागीर आमी या हांव एक दीस बसीन आशिल्लो.
आनी हांव बसीन बसला, कंडक्टरान 1 रुपया उडयलो. हांवें कंडक्टराक घेतले 1 रुपया कोणाक उडयला काय म्हणून, देवाक उडयला म्हणून. देवा तुका बस एकदाची सुटल्या पुरो म्हणून. ही परिस्थिती त्या पुलाची आशिल्ली. आज 8 लेन ब्रिज जर कोणा खातीर बांदलो, फक्त मोदीजी खातीर जालो. अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत नॅशनल हायवे आसतलो, सुपर स्पेशालिटी बांबोळेचे हॉस्पिटल आसतले, किंवा तुम्ही पळयता आसत जाल्यार आग्वाद जेल म्युझियम आसतलो, मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, किंवा काणकोण बांदलेलो मनोहर पर्रीकार बायपास आसतलो, ज्या जाग्याचेर 1.5 वर लागतले. 1.5 वर काणकोणच्या 4 रस्त्या वयल्यान जर तुम्ही कारवारच्या पोळ्या चेकपोस्टाचेर वयताले जाल्यार 1.5 वर मेजून लागताले. आज 5 मिनटांनी गाडी पावता, फक्त 5 मिनटांनी. ही स्पीड आसा, ही डेव्हलपमेंटाची स्पीड आसा. पुराय देशात याच स्पीडीत कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत अशा पद्धतीचो विकास सुरू आसा. खंयसरी वचून पळयात, इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द म्हणजे आमी खंयच्याच राज्यांत कोणाचें सरकार आसा ना, आनी हो देश आमचो आसा. ह्या देशाची डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून मोदीजी काम करता. एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करप. एअरपोर्ट आसतले, बाब दिगंबर कामत हेंच्यांनी पुराय म्हणजे कितले एअरपोर्ट जाले, कितले वाचले. एअरपोर्ट आसतले, मेडिकल कॉलेजीस आसतले, रोड्स आसतले, रेल्वे स्टेशन्स आसतले. हे सगळो डेव्हलपमेंट ह्या फक्त 11 वर्साच्या कार्यकाळात दिसून येता. आनी तोय बी कसो, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. खंयसर जाती धर्माच्या आधाराचेर न्ही, खंयसरूच कोणाक तूं हिंदू, तूं मुस्लीम, तूं क्रिस्तांव न्ही. हो विकास सगळ्या खातीर आशिल्लो आनी त्याच धर्तीचेर आमी आज गोंयांत विकास करता. आनी हो विकास सांगता आसतना आमच्या खातीर 4 पिलर चड म्हत्वाचे आशिल्ले. आनी हांव मुद्दामून मेन्शन करता, विकसीत भारताचें जर स्वप्न साकार करतले आसत जाल्यार हे 4 पिलर आमच्या खातीर चड म्हत्वाचे. युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण. फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी तशी दामू आतां म्हणटा 4 ते 5 किलोमिटराची. बट 4 ते 5 किलोमिटरात आमी म्हणटा की तरणाटे आसा आनी शेतकरी आसा, म्हणजे सगळेच लोक ह्या 4 ते 5 किलोमिटरात रावता. आनी ह्या 4य पिलरांचो विकास कसो जाला हो मुद्दामून तुमकां सांगता. हांव जेन्ना युवा शक्तीचेर उलयतां की ह्या देशाचो तरणाटो ह्या देशाची ताकद आसा. आनी म्हणून नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 40 वर्सां उपरांत पयली फावटी आयली. स्कील इंडिया नावाचें नवीन मंत्रालय पयलेच फावटी ह्या भारत सरकारांत जालें. स्कील इंडिया हे म्हणजे स्कील मिनिस्ट्री ही मिनिस्ट्री नाशिल्ली, पयले फावटी भारत सरकारांत जालें. ताका आमी स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग किंवा प्रधानमंत्री कौशल्य योजना म्हणजे काँग्रेसीन इतक्या वर्सां राज्य केलें, फक्त हात दाखोवपाक, त्या हातीक काम केन्ना दिवंक ना. हातीक काम दिवपा खातीर ताका स्किलिंग करचें पडटा. तें नवीन मंत्रालय म्हणजे मोदीजीच्या कार्यकाळात सुरवात केलें. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार मुद्दामून माय भारत ह्या पोर्टलाचेर चलात आनी पळयात की तुमकां कितल्या बऱ्या पद्दतीचे वेगवेगळे करियर ऑप्शन्स ही अवेलेबल आसा. म्हाका येवपाक आज उशीर जालो कित्याक तेंय सांगता. आमी आज स्टार्टअप कॉन्क्लेव आमचो ताज हेरिटेज हॉटेलांत आसा. मान्य मोदीजीन तो स्टार्टअप इंडिया आनी स्टँडअप इंडिया नावाचो जो कन्सेप्ट सुरवात केलो की पुराय देशांतल्या नवीन नवीन भुरग्यांनी की हितून स्टार्टअप सुरू करचे, IT स्टार्टअप करचे, एग्रो स्टार्टअप करचे, नॉन IT स्टार्टअप करचे. हांव जस्ट पळयतालो खरें एक्चुली हांवें बाब दामून काय म्हणटलें हांव 6 पर्यंत पावता म्हणून. पण पयले फावटी हांवें पळयलें की 100 स्टार्टअपाचें एक्झिबिशन लागिल्लें. गोंयांतले जवळपास 75% गोंयांतले भुरगे आशिल्ले ज्यांच्यांनी इनोवेटिव्ह स्टार्टअप. हांव तर म्हणटलो की गोंय जें आसा पळय न्ही, क्रिएटिव्ह कॅपिटल ऑफ इंडिया. मोयरा एकट्यान आपलो क्रिएटिव्ह कॅपिटल घर डेव्हलप केला. पुराय देशांतले जे क्रिएटिव्ह वर्ल्डात काम करता त्या मोयराच्या घरात तांच्यांनी व्यवस्थित रित्या म्हणजे आज ताका अवॉर्ड दिला म्हाज्या हस्ते. म्हणजे पुराय देशांतले जे क्रिएशन करतात ते लोक आज गोंयांत आसात. इनोव्हेशन करपी लोक आज गोंयांत आसात. IT सेक्टरात वेगवेगळे काम करपी. आनी हे कित्याक शक्य जालें? फक्त आनी फक्त मोदीजीच्या स्टार्टअप इंडिया किंवा स्टार्टअप पॉलिसी हाज्या अंडर हे शक्य जालें. गोंयांत त्याच पावलाचेर पावल धरून IT पॉलिसी काडल्या. त्याच पावलाचेर पावल धरून आमी IT पॉलिसी, स्टार्टअप पॉलिसी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी ह्यो नवीन पॉलिसी काडल्या. म्हाका खबर ना तुमच्या पैकी कितल्या जाणांनी स्टार्टअप पॉलिसीचो फायदो घेतला तो. आज स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत गोंय सरकार डायरेक्ट 10 लाख रुपयाची सबसिडी दिता. हांव लोन सांगना, इट इज अ नॉन रिफंडेबल. डायरेक्टली 10 लाख रुपया गोंयांतल्या जवळपास
611 लोकांनी आतापर्यंत बेनिफिट्स घेतला, 10 लाख रुपीज डायरेक्ट, आणि मोठ्या अभिमानान सांगता 288 म्हणजे 288 चलयो आसा तांच्यांनी स्टार्टअपाचो फायदो घेतला. आणि म्हजें सरकार हे खऱ्या अर्थात गोंयकारपणा खातीर काम करपाक लागलेलें आसा. तुमी जर काडून पळयशात म्हणजे प्रत्येक गोष्ट ही म्हाका पडिल्ली आसा. फक्त फटाशो मारप हे खूब सादें आनी सोंपें, लोकांक भुलोवप हे खूब सोंपें आसता, पण एक्चुअली रियलिटींत काम करप हे खूब कठीण आसा. फाटल्या 6 वर्सांक म्हाजो तुमी निर्णय काडून पळयात, प्रत्येक डिसिजन काडून पळयात कॅबिनेटांतले. अरे बारीक बारीक गजाल त्याच्या गोंयकारांचो विचार करून केल्ली आसा. पयर बऱ्याच जाणांनी विचारलें की आमी सेपरेशन ऑफ द हावजीस हे ताका सांगलें की 15 दिसांच्या भितर तुमी दिवपाचे. गांवांतले झगड्यो आमकां खबर आसा, प्रत्येकाच्या घरात कश्यो झगड्यो जाता, ताका आपलें घर डिवायड करून दिवपाक जाय. हाजो विचार कोणाक सत्तेन आसतना पडना. सत्ते भायर गेले काय गोंयकारांच्यो गजाली सांगतात, सत्तेन आसले काय ना आपल्याक आनी आपल्या पक्षाच्योच गजाली लोक सांगतात. म्हाका सत्तेन आसतना लोकांचें चिंतता हांव, सत्तेन आसतना गोंयकारांचें चिंतता हांव. आनी म्हणून तर हावज रिपेर लायसन्स 3 दिसांनी दिवपाचें डिसिजन हें म्हज्या सरकारान घेतलां. फक्त 3 दिसांनी दिवपाचें. म्हाका खबर आहा त्या पंचायतींत गेल्या उपरांत म्युन्सिपाल्टी एरियेंत तुमी पडटा येता त्या फुडल्या दिसांनी म्युन्सिपाल्टींत सुद्दां म्हणजे सेपरेशन ऑफ द हावज आनी हावज रिपेर लायसन आहा पळय न्हू, ह्योय निर्णय आमी जाता तितल्या बेगीन घेवपाचो. ताचो फायदो तुमकांय जातलो, फातोर्डेकारांकूय जातलो. आनी म्हाका खात्री आसा की आमी अशा पद्दतीचें काम करता. प्रत्येक गोश्ट ही बारीक बारीक गजाल ही विचार हे आमी ताच्या खातीर करता. हांव उलयतालो की युवा शक्तीच्या बद्दल. अरे ह्या देशांतले आमी पळयता की ह्या देशांतलो तरणाटो युवकाक काम मेळचें म्हणून म्हजें सरकार काम करता. नो डावट गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आसतलें, स्टाफ सिलेक्शन आसतलें, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आसतलें, की एखादो शिकलेलो भुरगो आहा ताका खूब बरी नोकरी मेळची, डेफिनेटली ती मेळटली. बट त्याच बरोबर जो अर्धशिक्षीत भुरगो आहा ताचें कितें? जो 10वी फेल जावन उरला, 12वी फेल जावन उरला, ग्रॅज्युएट फेल जावन उरला, एवरेज शिकलेला त्या भुरग्याचो कितें? कोणी केन्ना विचार करूं नासलो. जो भुरगो आसा म्हणजे बारीक समाजांतलो जो भुरगो आहा ताचो विचार कोणीच केन्ना करूं नासलो, म्हज्या सरकारान केला. ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन जे फॉर्म केलें, कोणी कितेंय सांगो, आज 5000 भुरगे जे जॉबाक ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान आसा. आनी ज्या कॉर्पोरेशन कोण 8वी आसतलो, 10वी आसतलो, कोण सेक्युरिटी आहा, कोण LDC आहा, कोण पिवन आसा, कोण एटेंडंट आसा, आनी कोण आसात आमचे गोंयकार आसात. हे काम पयलीं कोण करी? हे काम करी नेपाली आसतले, कोण तरी भायल्या राज्यांतल्यान येयल्ले आसतले, हेच काम करी. म्हणजे ते 5000 भुरगे आयज जे काम करता ते सगळे फातोर्ड्यांतले आसतले, काणकोणचे आसतले, सांखळेचे आसतले, पुराय गोंयभरचे आसा. हो विचार हेच्या पयलीं केन्ना कोणाच्या तकलेन येवंक नाशिल्लो. आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक हांगासर सक्षम आपल्या पांयार उबे करतले. हय, ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन केला तो खंय तरी आपूण सेटल जातलो, कदाचित तेजे बिझनेस आसतलो, तो सेटल जातलो. पूण विचार कोणाचो करपाक जाय आशिल्लो? सामान्य भुरग्याचो, सामान्य गोंयकाराचो. ताका काम दिवपाचें जर कोणी काम केलां आसत जाल्यार म्हज्या सरकारान केलां. आनी अजुनूय हांव फुडें वचून सांगता, आज ITआत 17 डिफरंट टायप्स ऑफ कोर्सीस सुरवात केल्या. आनी कोर्सीसूच नोकरी आशिल्ल्यो, बट त्यो नोकऱ्यो कोणाक मेळटाल्यो? नॉर्थ इस्टांतले भुरगे हांगा नोकऱ्यो करताले, गोंयच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो केन्ना मेळनाशिल्ल्यो. आज फ्रंट ऑफिस नांवाचो ताज्या बरोबर आमी कोर्स टायप केला. चलात आनी विचारात फातोर्ड्यांतल्या त्या ITआत की जो भुरगो आज आसा पळय तो 6 म्हयन्या भितर तो डायरेक्टली ताज हॉटेलांत जॉबाक वता, ताका 5000 रुपया स्टायफंड दिता. हे काम म्हज्या सरकारान केलां, कारण ताका काम मेळचें ही म्हजी चिंता आसा. आमी जाका ड्युएल डिग्री सिस्टम म्हणटा, तुम्ही कॉलेजीत शिकता आसतना ITआत एडमिशन घेवन ड्युएल डिग्री आनी डिप्लोमा सर्टिफिकेट घेवपाचें काम हें म्हज्या सरकारान केलां. म्हजें सरकार हें सातत्यान सर्वसामान्य लोकांचो विचार करपी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. आनी म्हणून ह्या युवा शक्तीक आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता की त्या प्रत्येक तरणाट्याचें भविश्य जावचें, हेज्यानुसार आमचें सरकार सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. दुसरी आशिल्ली नारी शक्ती. बाब दामू नायक हांणी जवळपास 27 काय 40 कितले तरी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक सर्टिफिकेट्स दिल्यो. कित्याक दिल्यो? आनी त्या नारीचो सन्मान आमी पळयता की त्या नारीक खंय तरी आमकां एकत्र हाडून त्याची ताकद दाखोवपाचें काम आमच्या सरकारान आसा. रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंतर्गत आज गोंयांत जवळपास 340 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 310 कोटीचो टर्नओव्हर केला. कोणीच कोणाक, कदाचित तुम्ही फक्त अर्बनात पडटा म्हणून हांव आतांच दामू शिरोडकाराक सांगतालो
की अर्बनाच्या अंडरूय बी ह्यो स्किमी आसा. आत्ता जितके सेल्फ हेल्प ग्रुप केल्या ह्या सगळ्या जाणांक अर्बनाच्या अंडर ह्या स्किमीचो फायदो दिवपाचें काम तांणी आनी ताच्या कावन्सिलरांनी करपाक जाय. पुराय आमच्या गांवांत रावपी महिला ज्यो पंचायत एरियांनी रावता 300 जवळपास 310 सेल्फ हेल्प ग्रुप, 48,000 महिला, 310 कोटीचो टर्नओव्हर 10 वर्सांक. गॅरंटी कोणी दिवंक ना, तांचो मिस्टर सायन मारून वचूंक ना. गॅरंटी कोणाची? मोदीची गॅरंटीचेर इतके पयशे दिल्या हाज्या पयलीं केन्ना शक्य जावंक नाशिल्लें. हे फक्त आनी फक्त शक्य जालें मोदीच्या सरकारा खातीर, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. आयज नारीचो सन्मान करपाचें काम जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें मोदीजीच्या सरकारान केलां. जावं ते 33% रिजर्वेशन्स आसतले किंवा प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत ते घर महिलेच्या नांवार करपाचें काम माननीय मोदीजीत केलां. हांव तिसरें उलयतालो किसान शक्ती. तशें पळोवन आमी म्हणटा की 1 नेशन 1 रेशन. अरे एका रेशनाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट जर रेशन कार्ड दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते माननीय मोदीजीच्या सरकारात. तो UP आनी बिहारांतलो जरी आसलो, तो फाल्यां सकाळी गोंयांत आयलो, तेणे आपलें रेशन ट्रान्सफर केलें जाल्यारूय ताका हांगासर रेशन दिवपाचें काम. ह्या देशांतलो एक सुद्दां मनीस उपाशी न्हिदचो न्ही. फाटलीं 10 वर्सां 1 नेशन 1 रेशन हाच्या अंतर्गत दिता. फुडलीं 5 वर्सां फ्री रेशन दिवपाचें काम जर कोणें केलें आसत जाल्यार तें मोदीच्या सरकाराक दिवपाचें. म्हणून मित्रांनो, हांव तुमकां सांगपाक आयला 27 100% भारतीय जनता पार्टीचे सरकार येतलें. नाजाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की, भारत माता की. तयारी कोणी करूनी. खूब जाण आपणाकूच मुख्यमंत्री म्हणून डिक्लेअर करपाक लागलेले आहा. चिंता करूं नाका, मोदी है तोही मुमकीन है. म्हणून सांगता भारतीय जनता पार्टी सक्षम आसा. भारतीय जनता पार्टी 27 100% निवडून हाडटले हाजो म्हाका विश्वास आसा. कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर, तुमच्या आधाराचेर आमकां विश्वास आसा की परत एकदा आमचें सरकार येतलें. आनी म्हणून ताची तयारी आतांच्यान सुरवात जाल्ली आसा. पुराय गोंयभर हांव म्हणटा, हांव अध्यक्ष बाब दामू नायक हाचें अभिनंदन करता. कारण 40 मतदारसंघात न थकता न चुकता कंटिन्युअसली 40 मेळावे आयोजन केल्या बद्दल तेजें खरोखरच मनापासून अभिनंदन करता. एक कार्यकर्त्याच्या मध्ये उत्साह. इंजिनियरींग जालो आनी कितें म्हणटा, हांव बेकार आसा. हांव बेकार आसा. CM आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम सुरवात केलो, आमी फेलोशीप प्रोग्राम सुरवात केलो, आमी इंटर्नशीप प्रोग्राम सुरवात केलो. ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्याक आयदर गव्हर्मेंटात तरी जॉईन जावचें जाल्यार प्रायवेट सेक्टरांत जॉईन जावचें, जेणे करून ताका मिनिमम ते मिनिमम 10,000 ते 15,000 रुपया हाच्या रेंजीन ताका स्टायफंड मेळपाक लागलो. फाटले 1.5 ते 2 वर्स जालीं की खूब भुरगे, जे 27,000 भुरगे ह्या पोर्टला वयल्यान जॉईन. कोणीच कोणाचो फावर ना, कांय ना. इट इज CM आपलो स्कॉलरशीप पोर्टल एवेलेबल आसा, ताज्या वयल्यान डायरेक्टली जॉईन जाले 27,000 भुरगे. एक बरो वर्क कल्चर आज गोंयांत डेव्हलप जाल्लो आसा. ताका आमी स्किलिंग रिस्किलिंग म्हणटाले. ते 27,000 भुरगे आज खूब बरें काम करपाक लागलेले आसा. पूण जर भ्रमांत आसत, हे फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात जाला. 4 दिसां पयलीं हांवें प्रायवेट कंपनीज जितक्यो आसा तांच्या कडेन ऑलरेडी मिटींग घेतली. की हांव मुद्दाम सांगता की बऱ्याचशा फादरांनी पयले फावटी प्रेज केले भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक. पयले फावटी प्रेज केले की असो एक्सपोजिशन केन्ना जावंक नाशिल्लें. म्हणून म्हजें सरकार हे सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ह्या धर्तीचेर काम करीत आसा. बऱ्याच मतदारसंघांनी डेव्हलपमेंट जालो काय आमदार म्हणटात आपूण केलो. अरे आमदार विकास करिना. आमदार विकास केल्लो जाल्यार तशेंच जातलें आसलें. विकास सरकार करता, विकास मुख्यमंत्री करता. आनी म्हाका पुराय गोंय हें म्हजें गोंय आसा. हांव हेजो तेजो म्हणून करिना. शेवटी आफ्टर ऑल हे ओवरऑल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय हाजो सरकाराचो ध्येय आसा. फातोड्यांत रावपी आनी येवपी वचपी लोक कॉन्स्टिट्युन्सी कितली, देखीक हांगा फातोडकारूच रावना. हांगासर येवपी वचपी लोक जे आहा ते गोंयभर आसता. फाल्यां सकाळी जर हांवें फातोड्डेचो बस स्टँड बांदपाक जर घेतलो, म्हणजे हांव म्हणटा आसतना मडगांवचो बस स्टँड म्हणटालो, पूण आपूण बांदलो म्हणचो न्ही. कारण शेवटी बस स्टँड हांव बांदून घेवपाचो आहा. म्हणून एडवान्स पयलींच सांगता की उरलेले प्रोजेक्ट जे आहा हे फातोड्ड्यांत जातले तेन्ना. कारण आफ्टर ऑल ह्या गोंयचो जर विकास जातलो आसत जाल्यार ही कामां करपाची गरज आसा. आमचें ध्येय इतकोच आहा की विकसीत भारत 2047 हे जाता आसतना विकसीत गोवा 2037 हे करपा खातीर सातत्यान दीस आनी रात
भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हे आपल्या परीत पुराय काम करीत आसा आणि डबल इंजिन सरकाराची साथ आसा म्हणून तरी आमकां पॉसिबल जाला। गोंयांतले हांवें सांगलें की वेगवेगळे प्रश्न सुटावे करपाक आमी घेतले। हय, घरांचो प्रश्न आमच्या तकलेंत आसा की घरां जी रेग्युलरायज करपाक जाय वेगवेगळ्या विशयाक, ज्या विशयाक कोणी आयज पर्यंत हात लावंक ना, आसतलो किचकट पण म्हज्या सरकारान प्रयत्न केला। फाटले फावटीचो प्रयत्न थोडोसो तरी फेल केला आसत, हांवें फावटी म्हाका विश्वास आसा की लोकांच्या घरांचो प्रश्न भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सोडयतलें, हाचो म्हाका विश्वास आसा। नक्कीच आमी येता त्या काळात होय प्रश्न सुटयतलो म्हणून हांवें म्हटलां की सामान्यांतल्या सामान्य लोकांचे सगळे प्रश्न सुटावो करपाचो हो आमचो ध्येय आसा। आमकां सरकार हे आमच्या खातीर जे सरकारी आमच्या खातीर मिरोवपा खातीर न्ही की हांव मुख्यमंत्री आसा, कोण तरी मंत्री आसा, कोण आमदार ना। भारतीय जनता पार्टी खातीर हे सरकार हे अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करपा खातीर आसा। म्हणून रात आनी दीस आमी म्हणटा तशें 18 वरां कंटिन्युअसली आमचे सगळे जे हांवूच म्हणना, म्हाज्या बरोबर आमचे आमदार, खासदार, कार्यकर्ते काम करीत आसा आणि म्हणून आमकां 2027 परत एकदा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे निवडून हाडपाक जाय आणि ती ताकद ही कार्यकर्त्यांनी दिवपाक जाय। म्हाका निश्चितच खात्री आसा बाब दामू नायक हे पार्टीचे अध्यक्ष, हा मुख्यमंत्री आणि त्याच्या बरोबर आमचे असंख्य सगळे कार्यकर्ते यांच्या सगळ्यांच्या ताकदीत तुमच्या सगळ्यांच्या भारतीय जनता पार्टीचा मोदी जी आप आगे बढ़ो। मातशी घोषणा बरो जावनी। भारत माता की, भारत माता की, भारतीय जनता पक्षाचा। या हारा भितर आमचे मान्यवर मुखेलमंत्री आमच्या आणि आमचे नेतेगण येतले तितले सगळ्या कडल्यान बरोबर टाळ्यो जावनी। बोलो भारत माता की, भारतीय जनता पक्षाचा। दामू नायक जी आप आगे बढ़ो, आवाज येवनी। दामू नायक जी आप आगे बढ़ो, दामू नायक जी आप आगे बढ़ो। हमारा नेता कैसा हो, हमारा नेता कैसा हो, हमारा सीएम कैसा हो। स्वराज्य सगळे जीवन हे दिगंबर बाब कामत हे आपल्या दोळ्या पयला आणि आज हे एक संघ दोघी सगळ्यांकडे भोवताना आमकां दिसता तो जोश आमी पळयलो। आमच्या अध्यक्षाचो सन्मान फातोर्डा जावो हाची आमकां चड उमेद, सगळ्या मोठ्या उमेदीन सन्मान जाल्लो आसा। आता हांव मागता आमचे अध्यक्ष दामू सर आणि आमच्या कार्यकर्ते अनिल बाब रहेजा आजच्या वतीन स्पेशल हार आयिल्लो आसा आणि ST